हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू अनदर एपिसोड. सो आता आम्ही खंय वयता आसा आख्खे फॉरेस्ट पाशीन येस हे आमचे ग्रॅनिजी प्लेस विच इज व्हेरी फार फ्रॉम द सिटी. आणि हांगा इयरली वन्स जात्रा महोत्सव जाता. सो आमी हांगा येयला. हे जे रिवर आसा हे खूब व्हडलें आसा. सो हे अंटील द टेंपल इट इज कनेक्टेड. सो हे फर्स्ट हाफ आसा हे नागा टेंपल. सो सगळ्यान पयलीं आमी जेन्ना टेंपला वयता फर्स्ट मेळटा नागा टेंपल. फ्रॉम देर वॉकेबल बी येवपाक शकता या फिर बाय ऑटो बी येवपाक शकता. देन फ्रॉम देर वी कम टू द मेन टेंपल विच इज लिटल फार. म्हळ्यार एक 5 मिनिटाचे डिस्टन्स आसपाक शकता बाय ऑटो ऑर कार वॉटेवर. बाय वे वॉक 15 मिनिट्स तर लागतले. सो जे रिवर आसा जे हांवें नागा टेंपला कडेन जाय ते कनेक्टेड टू आसा. सो हांगा टेंपला कडच्यानूय हांव लास्टाक दाखयतलें तुमकां रिवराचें जे कंटिन्युएशन आसा तें. सो हें आसा टेंपल. दीस इज द ओल्डस्ट टेंपल इन आवर विलेज. आनी आतां मातशें रिनोवेट बी करून बरें केलां. बट भायल्यान जें स्ट्रक्चर आसा तें स्टील सेमूच दवरला. एंड इट्स एज ब्युटिफूल. आनी अशें मान्यता आसा की हांगा जे लोक हांगा रावतात तेमकां आयज मेरेन कांयच वायट जावं ना. आनी ती हांगा देवाक खूब मानता. इवन म्हागे मम्मा वी ऑल बिलीव दीस. ओके, दॅट इज द रिजन आमी हांगा येता. बट सगळे जे ट्रेडिशन्स आसा स्टील जे पयलींच्यान जे येयला सेम ट्रेडिशन फॉलो करता आसा. सेम रिच्युअल्स आसा. कांय मॉडिफिकेशन ना, कांय ना. सो हांगा फर्स्ट आसा तुमकां देव पळोवपाक शकता. सो ते देव घेवन फर्स्ट तेमी येता टेंपलांतल्यान भायर हाडटा देवाक. आनी हे रथा भितर दवरता. सो रथा भितर दवरता आनी ताजे उपरांत हे रथ ओडून मातशें मुखार हाडटा. आनी मागीर पार्ट 2 आसा दॅट इज इवनींग. सो सकाळचे जे आसा ते रथ मातशें मुखार व्हरता आनी मागीर थंयच्यान कंटिन्युएशन आसतलें तें सांजे वेळार आसता. सो फर्स्ट हाफ हांव तुमकां हांगा दाखयता आसा. सो हांगा जो मनीस देवाक घेवन आसा ताका भार येता. आनी इट्स नॉट इजी की ताका इमिडियटली थंय वयर देवाक दवरपाक जाता अशें इतलें इजी ना. सो मातशें क्रावड आशिल्लें तेज्या खातीर हांवें फाटल्यान रावयलें. बट जशें जशें म्हाका स्पेस मेळ्ळा हांव तशें तशें शूट करता आसा. आनी हो जो टेंपल आसा वो मातशें पयस आसा. आमचे विलेज म्हणटकच मातशें पयस आसा. बट कोणूय विजीट करता तुमकां बी ते एक वायब मेळटलें, पॉजिटीव वायब. सो हांगा जेय कोण लोक मागून वयता तेमचें केन्नाय मागणें इनकम्प्लीट उरना इतलो बिलीफ आसा हांगा. सो तुमी पळोवंक शकता हांगा तो देवाक घेवन येता आसा. सो इतलो इजी ना की ताका ते भितर दवरपाक जाता. सो वेल हेजे जे स्टोरी आसा हे कशी आसा ते हांव तुमकां पार्ट 2 सांगता. सो हांगा पयले रथाचे पुजे जाल्ले आसता. आफ्टर पुजा तेमी आतां देवाक भितर व्हरतले. बट तुमी पळोवंक शकता की हांवें हांगा कांयच शॉर्टकट कांयच करूं की अशें की कितले वेळ लागता तेमकां व्हरपाक. सो फायनली पळय मुखार मेरेन गेला आनी परत फाटल्यान येयला. सो इतली पावरफूल देव की चिंतपाक शकतले तुमी. सो आतां फायनली व्हेले ते देवाक भितर आनी ताजे उपरांत देवाचें पुजा जातलें. आनी आफ्टर पुजा लाडू केळे हे सगळ्या लोकांक वयर जे रथ आसा वयरच्यान जे स्टेप्स दिसता न्ही थंयच्यानूच सगळ्या लोकांक वाडटा. आनी ताचे उपरांत नाल्ल फोडटा आसा. सगळीं कितली लोकांक थंय नाल्ल दिता. जे लोकांक नाल्ल फोडपाची इच्छा आसा ती थंय नाल्ल फोडपाक शकता. सो नाल्ल सगळे फोडले उपरांत रथाक ताणटा व्हरपाक लागता. आनी वेल जशें तुमकां दिसता की इजिली येता हे इतले इजिली एक्चुली येयना. सो मातशें मुखार व्हरता आनी सकयल
नाल्लाचे जे हे आसा काती आसा ते घातला गरम लागपा जायना मग कित्याक ते थंयच रावतले आनी लोक थंयच येवन दर्शन करतले आनी देवळा भितरूय वयतली बट देवाचे जे नाल्ल फोडपाचे जे कितें आसा तें हांगाच आसता सो हांगा तुमी पळोवंक शकता एक एकदां फास्ट येता एक एकदां स्लो येता सो हांगा आतां ओडत व्हरता आनी ताचे उपरांत जेन्ना ते रावपाचे टायम येता तेन्ना ते आड घालतात मोठे अशे बडी कितें तरी दवरतात ते रावपा खातीर आनी आतां तुमी पळोवपाक शकता ते मातशे फास्ट गेला ते दिसता की स्लो बट ना ते फास्ट वयता आशिल्ले ओके आतां पळय तो एकटो धांवत येता रावपा खातीर सो ते इतले इजिली रावना सो आतां तेणें मदें मोठे दांडो दवरलो आनी मागीर स्टॉप जालें सो हांगा दवरतले आनी ताचे उपरांत फाटल्यान मुखार मागीर व्हरतले सांजचे सो आतां सगळीं लोक पांय पडटा आनी हे रथ कोणीय ओडपा शकता म्हटल्यार अशें ना की फक्त मेल्स ओडटले ना कोणीय नो डिस्टिंग्वीश बिटवीन आनी येस ताचे उपरांत हांगा सगळें जालें रिच्युअल आनी मागीर आमी वयता टेंपला भितर वेल हांगा सगळी लोक इतली लोक आसा तुमी पळयला आतां हे टेंपलाचे एंट्रन्स बट एज युजल फोटोग्राफी इज नॉट अलावड तरी पूण हांवें मातशें केलां हेजे भायर जे जितले बी दिसता न्ही हे सगळे ओल्ड म्हटल्यार की आजून भायल्यान कांयच रिनोवेशन करूं ना कित्याक तेमकां ते टेंपलाचे जे स्ट्रक्चर आसा तशेंच आसपा जाय आनी हे आसा हे बांदलेले आसता एका कितें तरी म्हणटात सो म्हाका तें खबर ना बट हे सोडोवपा मेरेन थंयची लोक जे कोण ते विलेजान रावता तेमी नॉनवेज कांय खावपाक शकना सो हे जे बारीकशे न्हंय दिसता हे देवळाचे पयलीं आमकां हांगा वचपा एलावड आशिल्लें बट आतां ना थंय फक्त देवाचे जे बीन पुजा कितें जाता तेंच आनी हांगा मागीर कजन्स आमी सगळीं जेवपाक वयता आसा हें मातशें पयस दवरलां जेवणाचें तें पेंटॉल आसा तें पयस बांदलां टेंपल फाटल्यान आसा फाटल्यान गेला आनी पळय तें रिवर हांवें तुमकां नागा कडेच्यान दाखयलें तें पळय हांगा मेरेन कनेक्ट आसा इट्स अ कनेक्टींग रिवर सो ते मुखार जे पेंडॉल आसा माटो घातला थंय जेवणाचे हें केलां आनी हांगा जेवणाचें सिस्टम इज वेरी ट्रेडिशन म्हटल्यार केडे पानानूच वाडटा ओके आनी एवरीथींग इज पयलींच्यान एक इंस्टंट एन्शंट नॉट इंस्टंट एन्शंट जे रेसिपी आसा ते आयज पासून सेम आसा कांयच चेंज जावंक ना हे हांगाचे विलेजाचे जे पर्टिक्युलर फूड जशे पयलींच्यान लोक करत येता आसा तसलेच आजुनूय आसा सो हे आशिल्लें आनी मागीर स्वीट स्पायसी करी सुद्दां आशिल्लें हांवें शूट करूं ना ताचे उपरांत जेवण जाले उपरांत आमी आतां हांगा आयिल्ले मातशें मागीर बाय सांगपा लागलें की ताका मातशें हांगा फोटो काड म्हणून सो तेजे वांगडा हांवें येयल्लें आनी हें आसा कलकुटका देव म्हणून सो दीस इज द वन ऑफ द मोस्ट पावरफूल गॉड म्हणपाक शकता आनी इट इज एंड इट बीन प्रूव्ड एवरी टायम जे लोकांक कितेंय कश्ट आसा ती हांगा येवन मागून वयता आनी अशें ना की तेमचें कांयच कंप्लीट जावना कितेंय बी कोणाक वायट केलां अशें कितेंय बी आसल्यार सुद्दां इतलो पावरफूल देव आसा हांगा आनी लोक हांगा मागून वयतात आनी हे थर्ड टेंपल म्हळ्यार तेच हितून थर्ड पार्ट सो हांगा खूब स्टेप्स आसात तुमकां देंवपा पडटा होप यू लायक इट